एयर स्ट्राइक है। सर ने सही कह दिया कि आज शहादत दिवस मना रहे हैं हम अपने वीर शहीद लेफ्टिनेंट नरेंद्र मयेकर जी के दिवंगत आत्मा की शांति के लिए, लेकिन वाकई आज स्वर्ग में इनकी आत्मा प्रफुल्लित होगी, खुश होगी कि आज हमारे देश ने एक बहुत बड़ा काम कर दिया है, जो एक बहुत बड़ा पैगाम है देश प्रेमियों के लिए। आज पूरे भारतवर्ष में देश प्रेमियों का सीना 56 इंच का हो गया है। लोग खुशी के मारे फूले नहीं समा रहे कि इतनी बड़ी मतलब हमने सफलता हासिल की है। गोवा जो वास्को में हमने हेडक्वार्टर बनाया है, हर साल की तरह इस बार भी हम आए हैं। हमारे गोवा के सपूत लेफ्टिनेंट नरेंद्र मयेकर जी के श्रद्धांजलि देने मैं अपनी तरफ से और अपने 610 जो हमारे मेंबर हैं उन सब की तरफ से इस पावन दिवस पर जब उन्होंने देश के लिए आसाम में लड़ते हुए अपनी शहादत दी, मैं हम सब की तरफ से हम उन्हें बहुत श्रद्धांजलि देते हैं और आशा करते हैं कि ये स्थल जहाँ पे आज हम खड़े हैं, ये आने वाले दिनों में एक टूरिस्ट स्पॉट बन जाएगा। उनके नाम का जो हम ट्रैक लगाएंगे, जिसमें उनकी पूरी जीवनी लिखी होगी, ताकि ये सिर्फ इस एरिया के नहीं, पूरे गोवा से या एमपीटी देखने जितने भी टूरिस्ट आते हैं, उनको भी नॉलेज मिले कि गोवा में भी एक ऐसे अमर शहीद हुए हैं। मयेकर हेचे आयज उगडासाक आमी हांगा सगळे जमा जाल्ले आनी हांगासर आमी मनयतना आमचे गांवचे सगळे भाव जमा जाता, तशेंच आमचे वेटरन सोल्जर असोसिएशन हेंचे हे बऱ्या पैकी ते ऑर्गनायज करता। तेंचो डिमांड आसा अशें म्हणना हांव, हो डिमांड आमच्या सगळ्यांचो आहा, तेंचो प्लस आमचो, कारण नरेंद्र मयेकर म्हणजे तेंचो किंवा आमचो असो आसूंक शकना, तो सगळ्यांचो आहलो। देशा खातीर शहीद जाल्ल्या आमच्या ह्या लेफ्टनंटा खातीर आमी खरेंच वर्सान वर्ष हांगा हे मनयता तेचो दीस। पण म्हाजे गेले 2-3 वर्साच्यान एक उतार आहा की ह्या जाग्याक आमी बरोसो एक स्मारक करतले आनी अजुनूय ते उतार आहा। Whether I am MLA, minister, no, that will happen, means 100% will happen अशें आमी ठरयल्लें आसा। फक्त एक तितून अडचण आहा, आमच्या रोडाचें alignment, connectivity to berth number 1 अजून एक ब्रीज येवपाचो आहा। त्या अलायनमेंटान आनी तेतून अडचण येवची न्हय म्हणून आमी स्लो दवरला। तें आसा त्या परिस्थितीन आमी मनयता तो, पूण जेन्ना तें अलायनमेंट फायनल जालें की आमी बऱ्या पैकी स्मारक तेच्या नांवार हांगा करतले, 100% ठरलेलें। इतल्यान डिमांड आहा की भुरग्यांक नरेंद्र मयेकर जी, लेफ्टनंट नरेंद्र मयेकर कोण आहलो हें अवेरनेस येवचें थ्रू एड्युकेशन अशें तेंचो एक डिमांड आहा। सरकार पर्यंत हांव तें घालता, तितून बाकीचे खूब विचार करपाचे आसता आनी ते करून घालपाचे, 100% ते घालूंक जाय अशें म्हाजें मत आसा। तेन्ना ते सरकारा थ्रू एड्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या थ्रू मूव करप, सीएमा कडेन उलोवन हें म्हाजें जें काम आहा तें 100% करतलें।